Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. So let's just pray again. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Father God, we just want to praise you. We want to thank you and glorify you. Because you are such a faithful God. Faithful in every way. This is the day you have made. We will rejoice and be glad in it. Father, we just want to thank you for making this time possible for each one of us to be here. And thank you most of all for being so faithful to us. Even for the times that we have been unfaithful, you have continued to be faithful to us. Today, as you speak to us, as you feed us with the manna from heaven, as you show us through the scriptures how we can get promoted, how we can go higher, according to your word, not according to the world. Make our hearts sensitive. Make our hearts attentive so that we can receive your word and put this word into practice in our life. Lord, we know you love us, and it is your love that has brought us to this place today. As you speak to us, your words are words of love. Your words are words of correction. Your words are words of encouragement. Your words are even at times an admonishing for us to change our ways. Whatever be that word today for us, help us, Lord, to receive it, to receive this engrafted word and give it the value, the honor, and the place it deserves in our life, so that we can start living this word every single day and live the victorious life in Christ Jesus. I want to thank you in advance that you are going to confirm every word that you are speaking to us with signs and wonders, with healings and miracles. And all this, Father, we thank you, praise you, and bless you. In Jesus' mighty name. Amen. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Praise God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. So, my dear brothers and sisters, once again a warm welcome to you all. You know, thank God for technology, that even if the internet doesn't work, the mobile phone can still record. And when it records, it will still go and benefit so many people when we upload it on the YouTube. Isn't that wonderful? Can we give the Lord a round of applause for that? You know, it never happened to me. You know, when I go online live, immediately it starts functioning. Today, every time it's getting disconnected. I went out thinking that the internet would be okay, but it kept disconnecting. And the Holy Spirit said, through my wife Melanie, record it. It was not coming to my mind. I'm still trying to record it. But what happened? She said, record it. That's why you have wives given to husbands. For what reason? To support. In case the husband forgets. Kenna Gorkar Visotta. Go Visotta. Tenna Bail Yata Povitna Aniti Ata Adarak Pauta. Let's give for all our wives and for all our precious sisters a round of applause. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. So, you know what the scriptures say? God said, let the man not be alone. Did he say that? Did God say, it is not good for the man to be alone? I will make him a suitable helpmate. I will make him not a suitable partner, because now there are people who are partners who are living also. He said, I will make him a suitable helpmeet. What is the meaning of helpmeet? Because man by itself cannot remember everything. Brother, are you listening? You are the only brother like me here. Rest all are sisters. You know who is Sister Inasin's helpmate? He's still not married. He's only hearing attentively. Sister, you know who is Sister Inasin's helpmate? You always say, for a man, you need a woman.
If she's a woman, then she needs a helpmeet. Who's a helpmeet? Jesus. Jesus himself. That means he's not a helpmeet of all of us. Of course. So why is he, her helpmeet? For the man, the helpmeet is the wife, the woman. And what happens if she's a woman who doesn't have a husband? Jesus is there. Jesus. So helpmeet is the Holy Spirit. He's the helpmeet of all of us. Now my sister Margaret, she is a widow. But look at the joy on her face. Why is she still here? Because her helpmeet is Jesus, the Holy Spirit. Correct? So, in the new covenant, our helpmate or helpmeet is who? Holy Spirit. Please understand. This is very important to understand. Yes, Jesus is. But Jesus right now physically is at the right hand of the Father. So when we talk about new covenant people, where is our helpmeet? Where is the one who's helping with us? He is Holy Spirit living inside of us. He will never leave us, never forsake us. So even though the husband's Holy Spirit is right now waiting for him to be humble, to hear his wife speaking, now his wife tells him because she's got a role to play. Because if she doesn't play a role, she says, I wanted to tell you. Now see, I'm struggling to get the internet. I said, oh, there's a problem in internet. Immediately Holy Spirit spoke to her and said, forget it, just record it. So in my case, I have my helpmate. So brother, are you listening? Are you listening? My sister must be saying, praise God, brother said this. At least my husband now will understand that when I say something, he better listen to me also. I think you always listen to your wife, right? Isn't it? See, she's always smiling. She's saying with a smile of approval is there, that the husbands always listen to their wives. Praise God. Thank you, Jesus. Ratna, किती म्हणता गोरकार सदांच बायलेचे आयकता न्ही सदांच आयकता न्ही 100% आयकता न्ही सिस्टर आयडा कितें म्हणटाय तूं गोरकार सदांच आमचो बाबा एडवीन सदांच तुजें आयकता पळय ती म्हणटा कितें सांगू तुका आतां तूं म्हाका सगळें म्हणजे सांगताय जाल्यार म्हाका सगळ्यांक कळटलें आयकता वा ना तो आयकता वा ना आयकता हांवूय सांगता तुमकां खूब पाटी आमी आमच्या बायलेचें आयकनात आणि आमी सामके जाल्यार कितें म्हणटात त्या जुद्यो जाल्या आमी यू नो व्हॉट इज जुद्यो Jews stubborn Jews stubborn we don't listen so sometimes the wife has to listen because Holy Spirit say I will listen to your wife but then the wife can put her hand on the table and listen but Holy Spirit says do not speak very nicely politely. Yeah, but if you've got a wife, you listen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. So, you know, while this was going on, so many things are running in my mind. I'm saying now time is going by. But this I want it to be recorded. And now I'm trying to struggle. I'm trying to put it on. I'm telling you to praise. Come on, let's praise the Lord. I'm taking it in front. Almost 3-4 minutes are going. And I'm saying, Lord, you're losing special time. And at that time, Holy Spirit speaks to Melanie and says, record it, finish, problem solved, our class has begun. Praise God. So many a times, through this incident, why I'm sharing with you, you know, it was just a matter of recording. But it is important for us when the Holy Spirit wants to tell us something that we importantly hear His voice. He speaks to us directly, and there are times because we don't hear His voice, He speaks to us through people. And if you're married, and your wife and spouse is still living, He will speak to your spouse. If you are a widow, you are a single, He will speak to you directly or He will speak to you through your parents. Correct? Daryl? Daryl, right? So Daryl, even sometimes you may not listen, but He will speak to you through your parents. Isn't it wonderful? And of course, Sister Inasin gets always direct communication from heaven. Isn't that wonderful? Because she has got no nagging husband, no children, nothing. She's got the children of the world with her. She's got everybody to her heart. So she always gets direct communication. Praise God. Thank you, Jesus. And my sister Margaret, for sure,
She is in love with the Holy Spirit. So whether she's in Margao or she's in Mumbai, her heart is always here. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. I have to share something with testimony. Come. This is the time for us to share. So my dear brothers and sisters, as usual, before we begin our session, we always want to share testimonies, right? We want to share what the Lord has done. Because I want to tell you, this sharing of testimonies, you may think, this has become a ritual, this has become a tradition. But do you know, तुम्ही जाणो की जेन्ना आमी आमची गोवायकी दिता, आमी कितें करता जाणे? तुम्ही नको आमी कितें करता ते? जेन्ना आमी आमची गोवायकी दिता, आमी कितें करता? आमची ओडवीक सांगता. आमची ओडवीक सांगता, होय? जेन्ना आमी आमची गोवायकी दिता, आमी कितें करता? आमी आमच्या देवाक मोहिमा दिता. आमेन? ते एक जाता. दुसरी गोष्ट म्हणल्यार लोक आयकता आनी तांचे भावाक वाडटा. व्हेरी गुड. जो कोण तुजी गोवायकी आयकता, देखून म्हाका हें रेकॉर्डिंग जाल्लें, जो कोण तुजी गोवायकी आयकता तो म्हणटा, अरे जेजून तांचे बरोबर अशें केलें तर म्हजे बरोबर करूंक शकता. आनी ती सांगतात ती, हांव जाणा ती कशी आहा ती, हांव जाणा कशे भाशेन ती उलयताली ती, हांव जाणा तांचें जिवीत कशें आसलें तें. पूण जेजून आतां बदलना, इतलें बरें करता. अरे म्हजें जिवीत अशें आहा, आतां तांचे बरोबर अशें केलां जाल्यार म्हाकाय जेजू फाटल्यान वचूंक जाय. हालेलुया, हालेलुया. देखून लॉज धरिनासतना लोकांक कितें म्हणूंक जाय तें म्हणुनी. लेट पीपल से वॉट एवर दे वॉन्ट, इट डजंट मॅटर टू मी. फॉर मी, म्हाका जाय म्हज्या देवाक मोहिमा दिवपाक. म्हज्या देवाक मोहिमा दिवपाक जाय. जेजू कारगां. Yeah, bye, Margaret. Yeah, come, share your testimony. Come on. Praise God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise Jesus. What brother said, exactly. We should not feel shy of people, what people say about us, about our testimony. We just carry a hand with people and or whatever they say. But we have to carry our Jesus. Amen. Because He is the one who provides us, not the others. So we have to put 100% trust in Jesus, not on others. Because others will not try to give you help because they are not perform miracles or they can do something for you or for me. But if you trust in Jesus, yes, oh yes, there is a way which will always progress in our life. Now I begin my testimony. As brother I said, I just continued more. See, I had to stitch one dress. I had a function in my house. So I had only a week to stitch one dress, and I'm not so good in stitching. I only stitch an ordinary, just dress and kameez like ordinary. And the material was very good, heavy material and expensive like. So I thought to myself, and I spoke to Jesus, and I said to Jesus, help me to do a gown. I never did in my life a gown, but I told, help me Jesus. It's a very beautiful testimony. It will be very nice if you listen carefully. So I told Jesus, help me to do this gown. So I took called my daughter-in-law, I called my daughter, let's see, sit and we will do it. Open the YouTube. And she also doesn't know, I also doesn't know about the gown. We don't have the idea to cut that thing. It's very difficult to cut from here. It's very difficult. That's ordinary, it's very easy. So we sat around, we cut the skirt down the umbrella, and then the next day we cut the top. As we don't have much time because we had a function to do housework, this work, baby is crawling here and then one person will require the baby who is self. We did it. And after I was stitching on the machine and my daughter looking how I'm stitching, we were stitching. Half the way means I did with the hand because I'm not perfect, I told you that. I never done gown. So I did it with my hand, with stitching with the thread, needle and thread, ordinary, and then started putting, and half the way I finished. So only 2 days were left for the function, and the dress had to complete. The lining itself. Now just imagine the lining, the big gown, how difficult it can be. I'm not a tailor. I'll tell you that. I just pray to the Holy Spirit, I pray to Jesus. That's how I took it into hand, this matter. So I began, and while doing, the machine got spoiled.
Then I could not do. Then they got spoiled. I could not do anything. So I took my daughter. Let's go to Maksa and we will get done, which is half done. And so he did it, but it was not so good. But my daughter said, let it be. He is Hindu. He must be not knowing that type of designing and all. Forget it. That's it. He didn't put proper. Forget it. But my mind was saying, no, it's wrong. I'm telling, no, it's wrong. I have to go home and open. I'm telling you, no, I'm not happy. She said, Mama, let it be. No, but I said, no, I have to open my. But and then I did not grumble. I did not say anything. You believe me? I did not say. But I said, I have to open because my mistakes I can see. No, what the day that I have done, the stitching was not proper. Then, what happened? My daughter-in-law's mother come and she knows to stitch clothes. And I told my daughter to wear and show. But my daughter-in-law, hey, barena chito. Then she told me to open. So I opened it and I tried again with my little zip. How should they explain to me? And at last it was done. The dress is finally done and the design who gave, my daughter gave. She designed the dress. Whatever was put on, that my daughter did it. Only cutting and stitching we did it. But I want to tell you something, the moral of the story. No, why I am telling, it's not over. Why I am trying to tell you, the dress was not done properly by tailor. But still, I was calm. Still, I did not grumble. That's what Jesus like. He says, keep quiet. You have given it to me, no. Now it's not your work. I will see to that dress. Not only any matter of yours, it can be a sickness, it can be anything. Once you have given to me, why you bother? This I got a lesson to me also. This teaches to me a lesson, a great lesson. Because I have not grumbled and not murmured. And next day that this is their function. We are full and she is ready to put also. That way only. See how it works. So nothing. And then what the Holy Spirit shows, when you have given a thing to me, I am there to rectify and give you back. I am there. But if you doubt, you are putting yourself into the pit, then nothing I can do for you. I cannot do anything for you. But when you have given to me without grumbling, yes, I can do. Same thing, sickness. The sickness may come. It may come so bad, and you have given a sickness, but still if you doubt, oh my God, this happened, that happened. I can also doubt, huh? I'm also a human being like you. But if we doubt, but I learned a lesson from this. If we doubt, the sickness is not yet alright. But if you will see with your eyes, the sickness is becoming very worse and worse. It has become so worse, like my dress. It became worse. My dress became so worse of my daughter. See, I kept quiet. It became so worse. The same thing, the sickness go, but if you keep quiet, you will come out from the sickness like Lazarus. And that dress, I bought it to show you. Another eyewitness. See, I am going to show you because it is written. I will show you this dress. Please, brother, can I show everyone? Yes, sure. This, you have seen this dress, what I have stitched. Praise God. This idea you have seen, no? You know, my dear brothers and sisters, can you just see what my sister Margaret shared? अशी ऐकात ती ड्रेस दाखवून सुद्धा की काय बरी ड्रेस पोवी तत्त्वेन केली पूण ऐकात when you find that you got an occasion in your own family with only 2 days left, what would most people do? They just keep it aside and go and buy a new dress. Come on, I want to ask each one of you, when you find that this dress is all messed up, what will you do? Let us do it later. I am busy with so many things. I will go and buy a new dress. Shortcut! Shortcut or not? Yes. You know, we learned a lesson from this. When you trust the Holy Spirit, even if it is on the morning of that occasion, if you trust the Holy Spirit, you will not panic. You know, these are little tests that come in our way. With 2 days left, the zip is not okay. She wants that dress to be used. And what does she do? She holds on to the Lord. आमच्यात कितें करूंक जाता? वचोन एक नवी ड्रेस घेवंक जाता. 2 दीस उरल्या. ती जावन आसा शामाय.
नातवाचे जल्माचो दीस 2 दिसांनी आनी टेलरान पयलें तिणें केला मागीर टेलरान आनी फेस्त केला आनी आतां 2 दीस उरल्या कोण यूज करतलो 99% of the people will go and buy a new dress. But what did she do? She trusted the Holy Spirit. There's something to learn from this testimony. It's a very powerful testimony. It seems like it's just a dress, but it's a very powerful testimony. Because जेन्ना आमी खरेपणी पवित्र आत्म्याचेर आमचो बावट दवरता उलोवंक जाता आमच्यान शर्माव दिवंक जाता म्हज्यानूय म्हणून उलोवंक जाता I can go and preach scriptures. But when it comes to the crunch, when it comes to the real thing, I will find the shortcut. And then I can go and preach, Holy Spirit, Holy Spirit. But you have failed the test. There is our sister Margaret. She put her faith in the Lord. And with 2 days to go, she got divine help from her daughters, from her son's mother-in-law. And the job was done. And she was able to not only wear the dress, but she was able to show you also, you know what can be done? Next time you'll want dress for any occasion. Even if you think of it 2 days before it, whom are you going to contact? You all failed the test. Holy Spirit! Not Margaret! She's not a tailor. Contact the Holy Spirit. 2 दीस उरल्या हांव तुका सांगता बायलांक जाणय हांव तुमकां कितें बिश्टें हेंच बोडिना पूण बायल आसत जाल्यार म्हजी बायल आहा आतां समजा कालच्या आयतार दीस कितें घातलेलें सगलो लोक जाणा आयतार दीस कितें घातलेलें ह्या आयताराक तेंच घालपाचें न्ही आतां समजा कोणाचें काजार आहलें पोरूं आनी ह्या वर्सा आतां काजाराक वचूंक जाय पोरूं तें घातलेलें आतां ह्या वर्सा कित्याक घालूं तो तुजो लोक घेवन तुज्या ड्रेस घेवन भोंवला फोटो काडला जाल्यार म्हणटले ताणें कितें घातलेलें पोरूं पळोवया आमचो रेकॉर्ड पळोवया फोटो पळोवया कितें घातलेलें रे हेंच घातलां मरे आतां आमकां हुस्को पडला कोणाचो लोकांचो तुमी हांसतात सगळे सारकें सांगलें कित्याक आमकां हुस्को पडला लोक कितें म्हणटलो तुका ड्रेस घाला जाल्यार तें बरें आहा जाल्यार तें घाल आयतारा दीस तें काजाराक घाल आनी तें फेस्ताकूय घाल कोणाचें तुका पडोंक ना आमकां चड हुस्को पडला लोकांचो जेजू कारगांव जेजू कारगांव थँक यू जीसस thank you Sister Margaret for sharing that powerful testimony of how to trust the Holy Spirit. Praise God. Thank you Jesus. Anybody else? Come sister, praise God. Thank you Jesus. Good morning friends once again. I have 2-3 testimonies. Okay, first of all, I was supposed to send one parcel to US with somebody on rosaries and statues. Okay? And I was going to Markham to buy them in Lighthouse. And when I was to the previous night, I said, Jesus, I'm going to buy the things, but I will not get any priest to bless them, right? Please, Jesus, make sure you send a priest over there when I'm buying the things. Okay? And I said that. Then next again I said, please, Jesus, okay? Because for them, there's no other way. Like how we have access over here to go to the church and bless the thing before they put for their vehicle and so on. Then I went there and I was just buying things, okay? And suddenly one priest comes inside the shop there. But I was not sure that he's a priest, but he had a kind of, brown thread with a cross. And then some people also put, isn't it? Then I began continuing buying my things and almost like ready. I just went and asked, excuse me, are you a priest? Yes, sister. What's your name, Father? Then said, and then which congregation also. Then I said to myself, Jesus, how great you are. We just say one word to you, saying that surely you will with that faith and you provide. And then that priest blessed my religious articles and so on. Then I asked him, Father, I'm going to tell him, Father, you know, I have prayed that one priest may enter into this place and will bless my things. Really, sister? He said. I said, what made you to come inside? Oh, I had gone to visit somebody, he said. And I'm just passing, so I said, let me just get inside. You see how great is our God. Even for little things, He is so mindful of us. Can you imagine? Little things also.
Let's just thank and praise Him. Please clap your hands and give praise to our God, please. Thank you, Jesus. Praise Jesus. Thank you, Jesus. Okay, then last Monday, I had requested Brother Vincent to come to my house to pray for my mother. Doctor had told her that she has to go the cataract operation, and my sisters were discussing with her, and I think she got frightened about it. And the whole night she could not sleep, and a lot of complications she got. And my sisters told me about that problem. And so then I said, I requested Brother Vincent, we went to our house. When my mother came to welcome us, her eyes were like, so small. And she did not look like happy and kind of, disturbed and sad. As went inside the house, Brother Vincent spoke to her, gave her the teaching, then prayed on her. After that, her eyes were wide, her face was smiling, and a lot of changes. It's the power of the Word of God. Grateful to God, grateful to Brother Vincent. Even in the evening, my brother-in-law came to our house, up to his house, and he found her very quiet. So he asked, what happened? You're so quiet. Then my sister told me she had a prayer today and so on. And she was not complaining, and she was calm and cool and relaxed. That is the power of God. More than that, maybe Brother Vincent will tell you later. Also, we administered to one of my cousin also. When he came inside our house, he was so disturbed. The face was, the moment they had the dialogue and teaching, his face brightened. That is the power of the Holy Spirit. And then we also went to visit one sister. She had a fall some 4 years ago, and she's a very young sister of beloved sisters. And Brother Vincent went, we all went together, prayed, and the teaching is going on. The sisters are praying, and we believe, we trust God is doing miracles in her life. He has done. Only we need to take it from God and keep praising and thanking Him. Okay? If we have reached there, He had made the way. Because this sister, I don't know. She's new to me. But God made the arrangement to take us over there. Then yesterday I had gone to visit one cancer patient, one sister of ours here from Asagaon, visit her, and she was sharing with me a lot of things. How doctor had told her that she'll be dead within maybe few days. But the way she was listening to the Word of God, listening to the online mass and so on, that kept her going on. And even Logos, they have prayed for him, and one day Father announced that this person is healed by him. Okay? And she was sharing with me her experience every day in life. She said one day she was traveling from Delhi to Bombay, and she was waiting at the railway station. There was one lady going up and down and like giving good vibration of joy and happiness. And she was saying to herself, she said, look at her. She hails everybody, looks so joyful and so happy. What must be? Then after going up and down, that lady came and sat beside her. And she just told her, you seem to be very happy and full of enthusiasm for life. She just did her. Kya sister, kya bol rahi hai? She said she was going with her father who is sick, traveling from Delhi to Bombay or something, and she had kept 2 lakhs in a simple bag, not usually kind of a special bag and so on, she was carrying. And when she reached to Bombay, she realized those 2 lakhs are gone. And this sister of this lady told her, and was smiling away up and down, that nothing is wrong. Kya sister? Dunya kiska hai? She's asking her, दुनिया किसका है? उसने दिया, वो उसका कायर रखेगा और वापस भी लाएगा. And after some time, as they were traveling, don't know what happened, how things went, it was back in that place, 2 lakhs. See the faith of the simple lady. Maybe she must be a Hindu lady, right? Can you imagine? We would have made a police complaint. We would have done a lot of yes or no. She said, it is God who is given, who has given. God is in charge of it. He will take care of it to bring it back. Can we do that? Do we have that much of faith? Do we have? It comes.
These are these simple stories of life which we come across. The people are so strong in their belief of their God. Whether they are Hindus, Muslims, I don't know what religion she belongs, but that's what we learn from them. We learn from each other. How great is our God. Okay, so let's just thank and praise the same God who is taking care of us, of all our needs, and let's believe in Him. As sister said, when we doubt, nothing will be done. But it's a struggle in life. Because the other fellow will shake us now and then. The more we go closer to Him, the more we bring people closer to Him, He will try to shake us someday or the other in our lives. But that's the moment we have to hold on to Him. These are experiences of life. So never give up, whatever. Maybe you will not see right away things happening, manifestation in front of your eyes, but we have to hold on. That is the struggle. Okay, that is the struggle of life, and that's where we are tested. The test comes there. So just thank and praise God. Okay, Jesus, we thank you, we praise you. Praise you, Lord. Thank you, Jesus. Glory, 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 glory. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Beautiful, beautiful testimonies from sister. Isn't that wonderful? You know, when sister was sharing that, I was just thinking, you know, we come to hear the word of God, and when you actually find yourself in a situation wherein a person who's never heard Christ, and she's so happily, she's got this thing, दुनिया किसका है? दुनिया किसका है? 2 lakhs are gone. She can't find it. But the 2 lakh कोणाचे? ताजे. आणि ते तिच्या बॅगान ना जाल्यार ती कितें म्हणटा? ते ताजे. ताणें ते वेलेच जाल्यार तोच हाडटलो. आणि कितें जाता? ते 2 lakh परतून येता. It's a supernatural miracle. Praise God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Isn't that wonderful? Can we give the Lord a round of applause? Hallelujah. Hallelujah. Sir, you want to share? Praise God. Anybody else? Anybody else wants to share a testimony? Anyone wants to give glory to God? Praise God. Thank you, Jesus. All right. So let's go. आणि आयची शिकवण कमेस करूया. तुम्ही सगळीं जाणो की आयचे शेवटतोमान कोणाचे किचोल्ले आयचे Mark chapter 9 verses 30 to 37. आमी इंग्लिशीन वाचूया, त्याच्या उपरांत आमचे भाशेन वाचूया. ओके, पहिले आमचे भाशेन वाचता. थंयची भायर सरून ते गलिलियांत वेताले, पूण हे कोणाकूच गोवलेलें ताका नाका आसलें, कित्याक तो आपल्या शिसांक शिकोवन दितालो आनी तांकां सांगतालो, मनशाच्या पुताक मनशाच्या हातान घालचो आसा आनी ते ताका जिवेशी मारतले. आनी ताका मातोस 3 दिसां उपरांत देव ताका पुनर्जीवन करतलो. पूण तो सांगतलो ते समजोंक नात आनी ताचे लागीं विचारूंकूय ते भियेताले. ते कापेर्नाउम पावले आनी घरांत येतकूच ताणें तांकां विचारलें, वाटेर कसलो विवाद करताले तुमी? आपणा मदें कोण पडलो काय म्हूण ते वाटेर एकामेका कडेन वाड विवाद करताले देखून ते ओगेच रावले. बसून ताणें 12 जाणांक आपयले आनी तांकां सांगलें, कोणाक पयलो जावची खुशी आसल्यार तो सगळ्यां परस निमाणो आनी सगळ्यांचो चाकर जावचो. तेन्ना एका भुरग्याक धरून ताका ताचे मदें उबो केलो आनी तांकां वेंगेन धरून तांकां सांगलें, म्हजे खातीर असल्या भुरग्यांतल्या एकल्याक घेतात ती म्हाका घेतात आनी म्हाका घेतात ती म्हाका न्हय पूण म्हाका धाडला
ताका घेतात. जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान हें. Let's listen in English. Let's listen to it in English. Praise God. Praise the Lord. English in वाचूया. And they departed thence, and passed through Galilee, and he would not that any man should know it. For he taught his disciples, and said unto them, The Son of Man is delivered into the hands of men, and they shall kill him, and after that he is killed, he shall rise the third day. But they understood not that saying, and were afraid to ask him. And he came to Capernaum, and being in the house, he asked them, What was it that you disputed among yourselves by the way? But they held their peace, for by the way they had disputed among themselves who should be the greatest. And he sat down and called the 12, and said unto them, If any man desire to be first, the same shall be last of all, and servant of all. And he took a child, and set him in the midst of them. And when he had taken him in his arms, he said unto them, Whosoever shall receive one of such children in my name receives me. And whosoever shall receive me receives not me, but him that sent me. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. म्हणटच आमी ह्या शिवर्तमानाचेर आमी नियाळ करुया आनी ह्या सुमानान कितें घडलें ताचेर हांव तुमकां आयज नियाळ हाचें शिवर्तमान सामकें आमी नियाळ करुया. कितें घडटा थंयचे भायर सरून तो गालिंतल्यान वेतालो पूण हें कोणाकूच गोमलेलें ताका नाका आसलें. हेचे पयलीं कितें घडलेलें हेचे पयलीं कितें घडलेलें म्हाका कोण सांगूंक शकता? कोण म्हाका सांगूंक शकता कितें घडलेलें तें? जाणो कोणाक कितें घडलेलें तें? कोण एक मोनो आसलो आनी बेरो आसलो भुरगो आनी जेजून त्या मोन्याक आनी बेऱ्याक बरो केल्लो हाचे पयलीं. आनी हो भुरगो जो मोनो आसलो आनी बेरो आसलो तो कित्याक तसो आसलो? कित्याक ताचे भितर एक देंवचार बसलेलो आसलो. ही वॉज पोजेस्ड. आर यू ऑल लिसनिंग? ही सोजमणी आमकां मेळपाक एकदम गरजेची. तो भुरगो जो मोनो आसलो आनी बेरो आसलो तो कित्याक असो आसलो? कित्याक ताचे भितर एक देंवचार बसलो आसलो. म्हणटच हाचे वर आमी कालचे फावटी शिकोवन दिवंक ना पूण आमकां गरज सोजमणी मेळपाक की केन्ना कोण बरो ना जाल्यार दुयेंतूच आहा कितें तरी पीड आहा तांचे भितर तांचे पासत मागणी करचे पयलीं हें आमकां पवित्र आत्म्यान पडीत करूंक जाय. हें फकत पेकोवणी करपाची वो ताचे भितर देंवचार घालपाचो. आयकतात तुमी हांव कितें सांगता? Sometimes the root cause may not be the sickness per se, it may be a demonic spirit. म्हणजे त्या सोयतानाचे ठिकाण ताचे भितर त्या मनशा भितर हा म्हणून आतां तांकां ती पिडा आहा. आयकतात तुमी? आनी हें खंय कोंतेलें आमकां? जो कोणा कडेन पवित्र आत्मो आहा ताका त्या वेळार पडोन येता. पवित्र आत्मो ताका सांगता. आमच्यान बिश्टे बसून वचूंक ना. आमी कितें करतले? आरे बाबा ताचे पासत मागणी कर. ही आमची सोय न्ही. कोण बरो ना ताचे पासत आमी मागणी करूंक जाय. मागणी करून सोयतान भायर येना. मागणी करून बेऱ्याक कान मेळना. मागणी करून एक मोनो उलोयना. तो मोनो उलयता. जेन्ना कोण भावार्थी पवित्र आत्म्याच्या आदारान जर वेता आनी आपल्या अधिकारान ताका बरो करता तेन्ना तो मोनो आनी जो बेरो आहा तो उलोवंक लागता आनी ताका आतां उलोवंक जाता आनी ताचे कान बरे जातात. आयकतात तुमी? म्हणटच देवाचें उतर आमकां सांगता
कितें म्हणटा पळय कितें म्हणटा तो थंयचो भायर सरोन ते गालिलियान वेताले पूण हे कोणाकूच गोमलेले ताका नाका म्हणजे थंय थांग म्हणजे कितें ज्या जाग्यार ताणें मोन्यांक बरो केल्लो बेऱ्याक कान दिले ताचे कडसून सोयतान काडलेलो थिचोर आतां हे सगळें गेले उपरांत तुमकां कितें दिसता कितें जातलें थिचोर हांव विचारता तुमकां समजा कोण मेला आनी लोक थिचोर रोडटा काल आमी आमच्या सोयऱ्या कडेन काल काजाराक गेले ताचे वयर आनी तुमकां ह्याचे वयर शिकवण दिता आनी आमी जेन्ना ताच्या इंतेराक वचोंक पावना कित्याक इंतेर जालो 3:30 आमी 2 गेले ताका जो कोण मेलोलो ताका पळोवपाक आनी जेन्ना त्या घरा गेले हांव थिचोर कितें जालें जाणा बेण वाजयताले आनी कांतारां म्हणची जा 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 कसली कांतारां न्ही आयकतूच तूं रडोय जाल्यार तुका तरलोंक येता आमी सदना कितें सांगता तें म्हणजे जे बँड जे वाजयतात ते असलें म्युजीक आसता की तुका रडोंक पासून तूं चिंता अरे वो मेलो हें जाता तुका आनी समजा थंयसर शेजाऱ्या ना ते समजा त्या दिसा बँड ना शेजारी आतां डिस्को वाजयता डा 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 आतां जर मोडें ना जाल्यार तूं आतां म्हणटा डा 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 कित्याक आयकता कोणाचें म्हाका रे ना आयकता दिसता आयकता हितून कितें म्हणटा तें थिचोर आतां मोडें हा ला ला ना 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 पूण थिचोर जेन्ना बँड चलता आतां आमी बसल्या जाल्यार तें बँड तें म्युजीक आयकून आतां रडपाक येता सारकें म्हणटूच जेन्ना जेजून ही मिलाद केल्ली ह्या मोन्यांक बरो केल्लो ह्या बेऱ्याक बरो केल्लो सोयतानाक पयस केल्लो अजाबान मिलाग्री केल्ली थिचोर खूब लोक आसलो की ना हजारांनी लोक आसलो की ना आनी सगल्यांक कळ्ळें की ना आतां थिचोर सगल्यांक कळटकच की जेजून ताका बरो केला ताच्या फाटल्यान लोक येवचो ना ताका आतां सोडटलो सोडचो ना म्हणटूच देवाचें उतर म्हणटा थंय भायर सरोन ते गालिलियान येताले पूण हे कोणाकूच गोमलेलें ताका नाका आसलें कित्याक लोक ताच्या फाटल्यान येतालो म्हणटच तो आतां सांगता तुमी वसात आतां बाबा म्हाका मातसो उसो घेवंक जाय म्हाका नाका पूण देवाचें उतर फुडले लायनीन आमकां सांगता कित्याक म्हणून सांगता तो आपल्या शिसांक शिकोवन दितालो आनी तांकां सांगतालो म्हणटच पळयात भाव भयणीनो जेजू व्हडले मिलाग्री करता अजाबां करता आनी त्याच्या उपरांत लोकांक सांगता तुमी घरा वचत म्हज्या फाटल्यान येनाकात कित्याक म्हाका थोडो वेळ जाय म्हज्या शिसां बरोबर तांकां शिकोवपाक आयकतात तुमी पळयात आमी हें वाचतलें हांव कित्याक आमी नको कितें घडलें तें आनी कितलो लोक ताच्या फाटल्यान येता तो पूण ताका जाय लोकां कडेन नाका वचपाक ताका जाय आपल्या शिसांक शिकोवन दिवपाक तेच भाशेन तुमी आयज हांगा ह्या जाग्यार येयल्यान हांव जाणो तुमकां खूब मेळपाक आयतारा दीस लोक येता बाय आयडा तुका मेळपाक येता की ना आयतारा दीस पंचायतींतलो हॉटेलांतलो गव्हर्मेंटाचो मिनिस्टर कोण येता तुका पळोवपाक तुका येता स्टुडंट येता पळोवपाक सिस्टर सुपिरियर आसा आमच्या पालोटीची हांगा सुपिरियर ती सगळे म्हणून सोडटा तुमी कितें करता तें करा म्हाका कपलान वचोंक जाय देवाचें उतर आयकपाक आतां कोण म्हजो फोन म्हाका कोण आयलो जाल्यार तांकां बसून दवरात ताका सांगात हांव नॉट अवेलेबल म्हणून हे सिस्टरीक कोणाक कॉन्टेक्ट करूंक जाय जाल्यार जेन्ना ती आतां ही सुपिरियर आहा ह्या कॉमेताची तुमकां दिसता तिका फकत आपले स्टुडंट आसतले तिका येतले कोण सप्लायर कोण सुपिरियर कोण तरी गांवाचो आपयतलो कालच्या आयतारा दिसती नाल्ली कित्याक ती शिकयताली सारकें पूण ती आतां सगळें सोडून ती आतां कोणा कडेन जेजू कडेन येता पवित्र आत्म्या कडेन कित्याक तो पवित्र आत्मो तिका शिकोवन दिता म्हणून आयकतात तुमी हांव कितें सांगता तें तुमी जेन्ना हांगा येयल्यात वेन यू हॅव कम हियर पुटींग असायड एवरीथींग सो आय एम श्युअर ऑल युअर फोन्स आर ऑफ करेक्ट तुका कोणाचो फोन नाका तुका कोणाचें आमंत्रण नाका तुका जाय ह्या वेळार शिकोवन कोणाची पवित्र आत्म्याची देवाची म्हणटच कित्याक तो आपल्या शिसांक शिकोवन दितालो आनी तांकां सांगतालो मनशाच्या पुताक
मनशाच्या हातान घालचो आसा आनी ते ताका जिवेशी मारतले आनी ताका मातोच 3 दिसां उपरांत तो पुनोव जिवन जातलो. पूण तो सांगतालो ते सोजवंक नान आनी तांचे लागीं विचारूंकूय ते भियेताले. आतां आयकात, जेन्ना जेजू तांकां सांगता की हांव मोत्तलो म्हणून तांच्या मनान कितें चिंता आसतली? ह्या 12 शिसांनी आपलें नुस्तें मारपाचें, खारव्याचें काम, थवयाचें काम, आपलें बिझनस सोडून आतां ते जेजूचे पाटलावदार जाल्ले. वय की ना? जाल्ले की ना? आतां जेन्ना जेजूचे पाटलावदार जातात सगळें सोडून, आतां 3-3.5 वर्सां जालीं आतां, कित्याक हें जें आयकतात तेन्ना जेजूचो वेळ पावलेलो आतां वचपाचो. आनी आतां जेजू तांकां सांगता हांव मरपाचो आसा. आतां जेन्ना तो 12 शिसांक मरपाचो आसा तेन्ना तो सांगता, तुमकां दिसता ते जेन्ना हें आयकतात तुमकां कितें दिसता? ते हे जर बसतले, अरे मरपाचो मरतलो मरे, आतां कितें करुया? ते आतां चिंतात फुडें आमचें कितें करपाचें. आयकतात तुमी? सी, प्लीज अंडरस्टँड, Jesus is about to die and they have left everything. They are out of business. आतां तांकां जाय फुडें आतां कितें जातलें आमचें? हो तो जेजू येतलो. हांव तुमकां विचारता, समजा आमी एक कंपनीन काम करता, कंपनी सोड, आमचो पाय माय आतां जाणटी जाल्या आनी आमची भाटां बेसां आहात, बिझनस आहा. कितें आहा? बिझनस आहा. आनी पाय आनी माय, आतां पाय गेलो, माय मन्नाचे तोरीर आजून पासून हें वील करूंक ना, आमचें कांय भरून दवरूंक ना. तुमकां कितें दिसता भुरगीं कितें करतलीं? आनी पाय माय मोडटा, आरे आतां कितें करपाचें? दोतोरा कडेन व्हरपाचें. तीं आतां फुडें चिंतात, मरत जाल्यार ह्या भाटां बेसाचें आमचें कितें जातलें? हालो, आयकतात तुमी? ह्या भाटां बेसाचें कितें जातलें? ह्या बिझनेसाचें कितें जातलें? ह्या मर्सिडीज गाडी आहा ती हाची कितें जातली? हे जे म्हजी बाट बेसां आहात ताचें कितें? आजून पासून वील करूंक ना आनी मन्नाच्या तोरीर पावल्या आनी ही आतां म्हाका सांगतात. तो म्हणटा, तो सांगिना पूण म्हाका पळोवंक जाता. आनी आमी सगळे दोतोरा कडेन येयल्या. दोतोर म्हणटा गॅरंटी ना. तुमकां दिसता गॅरंटी ना तेन्ना आयकतात आमचो बावाड भागतलो जे भाशेन त्या बायलेन म्हणलें दिलो पोत्तून हाडटलो. अशें आमी चिंता. आमी फुडें चिंता. कितें चिंता? भाटां बेसांचें कितें जातलें? ती आतां मरून वयतली, पाय माय मरून वयतलो, पूण भाटाचें आनी बेसांचें कितें जातलें? तेच भाशेन हे 12 शीस जे जेजू बरोबर आसले, जेन्ना जेजू ताका सांगता की हांव मरपाचो आसा, ते आतां चिंतात, अरे बाबा तो आमचो गुरुजी आतां 12 मध्ये कोण आतां कॅप्टन जातलो? आयकतात तुमी हांव सांगता तें कितें? तुमकां दिसता इगोर्जेन जे पाद्री आहात, माद्री आहात, आमची माद्री आहा, तुमकां दिसता सगलो लोक म्हणटा अरे आतां आमकां हें केलां. कोण आपल्याक चिंतना की एक पाद्री चिंतना आपलो 20 साल जावपाक, 20 साल चिंतना की हांव कार्डिनल जावपाक, जे कार्डिनल आसात ते चिंतना की हांव पाप सायलो जावपाक. जो कोण कंपनीन काम करता, आतांच कंपनीन जॉयन केला, तो चिंतना की दिसतो व्हडलो त्या ऑफिसान एअर कंडिशन ऑफिसान बसून डायरेक्टर मॅनेजर जातलो म्हूण चिंतना, चिंता की ना? आनी समजा तो आतां एक सुपरवायझर आहा आनी तो जो मॅनेजर व्हडलो बॉस आहा तो आतां मन्नाच्या तोरीर पावलो, ताका एकदम सीक आहा, कित्याक कॅन्सर आहा. तो चिंतना आतां अरे तो मरत जाल्यार हांव आतां मॅनेजर जातलो म्हणून अशें चिंतना. कितलो लोक चिंता की अरे बाबा सगळें सोड, हो म्हजो गुरुजी आहा, हो म्हजो मॅनेजर आहा, हांव ताचे पासून मागणी करतलो, हांव ताका देवान बरो वांचलो दवरलो म्हूण दवरतलो. हांव हें चिंता, हो हांव चिंता की म्हजें फुडें कितें जातलें. तूं कितलो व्हडलो सांज जावं, हांव चिंता, हांव तुमकां सांगता कितलो सांज जावं आमी मनशा रुपान आमच्या मनशाच्या स्वयमान जी आमी ह्युमन नेचर इज
always think next about ourselves. Are you listening? Yes. Are you listening? Yes. काल कितें जालें जाणा आमी ह्या सोयऱ्या कडेन गेल्ली तो पोर काबार जालो तो सुमार 92 वर्सांचो जालो आनी म्हज्या मिसेसाच्या डॅडीन तोय सोंपलो तो म्हज्या मिसेसाचो डॅडी हो जो सोंपलो आनी 2 कजन आहात ते एक बाट विकूंक सोदतात कितें विकूंक सोदतात बाट विकूंक सोदतात म्हणटच सुमार 2 वर्सां जालीं की हे बाट जे आसा विकूंक सोदतात आनी विकूंक सोदतात म्हणजे तुज्यान तें बाट एकूच विकूंक जायना तें विकूंक जाय जाल्यार सगळें विकूंक जाय तुमी आयकता कितें सांगूंक सोदता तें आतां समजा हांव हें आतां सगळें विकूंक सोदता हें कॉपेल विकूंक हें समजा विकूंक सोदता समजा हांवें फुडलें विकलें जाल्यार म्हज्या फाटल्यान कितें जातलें कोणाक घेवंक जाता कित्याक आतां हें भितर जें आतां फुडें आहा तें म्हज्यान विकलें जाल्यार हाचो वालोर जो फाटल्यान आसा तो गेलो तो फुडलो म्हणटलो अरे हांवें घेतलां तुज्यान फाटल्यान वचूंक जायना मागीर ताच्यान म्हणूंक जाता हांव घेता पूण हांव घेता एकदम सवाय घेता तुमी समजना कितें सांगता तें पूण समजा हांवें तें आख्खें बाट विकलें आनी हें आख्खें बाट विकोंक 4 जाणांची सिग्नेचर जाय आनी एकलो जो सिग्नेचर जाय म्हणजे 4 जाणां मरे तो काल काबार जालो सोंपलो तुमी समजता कितें सांगूंक सोदता तें आतां जेन्ना तो सोंपलो तें बाट आतां विकूंक जाता तें बाट विकूंक जाता तें बाट विकूंक जायना कित्याक आतां तो जो काबार जाला आतां ताच्या बायले कडेन भुरग्यां कडेन तांचे डॉक्युमेंट करचे पडटले आनी ते डॉक्युमेंट करूंक ना पूण हें आतां 2 वर्सां चलता आनी शेकीन 15 दीस पयलीं वा 3 सुमान पयलीं जेन्ना तो बरो नासलो आमकां कोण विकतो घेवपाचो मेवलो इतलीं वर्सां काचा कुचू किचू कुचू काचू कुचू हें जाय तें नाका तें नाका हो नाका हें करून शेकी कोण मेवल्या उपरांत तो सोंपलो आयकतात तुमी आतां ह्या 12 शिसां बरोबर कितें घडटा जेजू म्हणटा मरोन येतलो आतां शीस कितें म्हणटा अरे आमी सगळें सोडलां आतां आमचें कितें जातलें आनी आतां एकामेका मदें तुमी कितें सजमतात तें उलयतात कोण व्हडलो आयकतात तुमी हे 12 शीस जेजूचे जे उतर आयकतात कितलीं वर्सां 3.5 वर्सां आनी हो जो शिकयता तो म्हजे भाशेन न्ही 420 म्हजे भाशेन न्ही तो कोण शिकयता जेजू शिकयता आनी जेजूची शिकवण जावन आसा कशी बिश्टें उलोवपाक न्ही तो जें उलयता आतां दाखयता आयकतात तुमी तो बिश्टें उलयना तो बिश्टें खबरो सांगना बिश्टें शर्मा सांगना तो कितें करता ओ कितें म्हणटा तें आतां दाखोवन दिता भेऱ्यांक कान दिता मोन्यांक उलोवंक दिता मेलेल्यांक जिवन करता कुड्ड्यांक दोळे दिता थोड्यांक उलोवपाक दिता म्हणून ते सगळें पळयतात जेजू कशे भाशेन आनी आतां ताचो गुरुजी म्हणटा हांव मरोन येतलो ह्या वेळार आतां ते एकामेका मदें चिंतात 12 वंतलो कोण व्हडलो कित्याक हो गेलो जाल्यार म्हाका जाय लिडर जावपाक हालेलुया हालेलुया आतां आमी जे शिकता आमच्यान म्हणूंक जाता की जेजून म्हणलें कोणाक व्हडलो जावंक जाय जाल्यार ताणें कितें जावंक जाय एकलो चाकोर जावंक जाय आयचे सगळे शर्माक आयकतात आमी कितें जावंक जाय एक चाकोर जावंक जाय आनी हे वर्साच्या वर्सांक ही काणी आमी सदांच आयकता पूण ह्या वर्सा आमी ही मातशी काणी मातशी चेंज करता करया की ना
तुम्ही आयकता कितें सांगता तें? Yes. This year, let us change the story from servant to something else what the Holy Spirit wants to teach us. Are you all ready? Yes. सगळी ready आहात? Yes. पळयात, जेन्ना जेजू मरपाचो हा, शीस जे जेजून तयार केल्यात आपली राजवटकी फुडें व्हरपाक, ते आतां राजवटकी वयर विचार करिनात. आतां आमी कितें करूंक जाय, ताका विचारूंक जाय, कशे भाशेन आमी कितें करूंक जाय, ते चिंतात. हम किसी से कम नहीं, हांव व्हडलो पात्रांव. तुम्ही आयकतात? Yes. समजा कोणाची भुरगीं पायमाय आहात आनी ती आपली काजार जाल्या आनी ती आपली गेल्या, घोव आहात, भुरगीं आहात, पायमाय जाणटी जाल्या. ती हांव सगळीं म्हणिना, पूण चड करून जेन्ना पायमाय जाणटी जातात आनी थोडीं जाणां जी जाणटी जातात, पण हें मनशाचें हांव म्हणना हें सगल्या बरोबर अशें जाता. आमी ह्या सुमारान आमच्या सिस्टर इनासिनाच्या माय कडेन गेल्या. हांवें पळयलां की तीं अशें चिंतना की म्हाका माई कडेन कितें वायट उरतलें. तीं आपली मोगान एकामेकाक एक भयणीन मांयक हाडल्या घरा. म्हणून हें सगळें बरोबर घडना. पूण हांव कितें म्हणटा, आमी सदांच चिंता मेले उपरांत आतां कितें जातलें. सारकें जातलें की ना? आमी सदांच चिंता, आमचे वर चिंता, हें बाट कितें कोणाक मेवतलें, हें घर कोणाक मेवतलें, ही गाडी कोणाक मेवतली, तें भांगर मायचें कोणाक मेवतलें, तें पायचो पयसो कोणाक मेवतलो, हें आमचें चिंतप आसता. तेच भाशेन हे शीस आतां चिंताले जेजू मरतकूच तांचें मोदें कोणाचें पोजिसांव व्हडलें जातलें. आनी ते एकामेका मदें उलयतात आनी जेजून तांकां सांगलां की तो आतां मरपाचो आसा. आनी जेजू आतां ओगी आयकता, तांचे बरोबर चलोन वेता. आनी तो आतां पळय, ताणें तांकां कितें सांगलां, ताणें सांगलां तो मरतलो म्हणून. तो जाणो की मरतलो म्हणून, तो जाणो की आतां ताका जर्मन मारतले, तो जाणो एक एकदम कितें म्हणटात तें एकदम कश्टाचें मरण तो मरतलो म्हणून. तो म्हणटलो आसलो, ह्या शिसांनी ताका विचारूंक जाय, सायबा कितें जातलें, आमी हांगा आहात ना तुका साल्वार करपाक, वा आमी आहात न्ही, तूं कसो मरतलोय. ताचे वयर प्रश्न विचारिना, कितें घडटलें, कित्याक कशें घडपाचें आहा, कित्याक तो मरतलो म्हणून असले प्रश्न विचारिना. ते आतां चिंतात कोण व्हडलो जातलो. आतां म्हज्या भाव भयणीनो आयकात, कान दिवन आयकात. आमी ह्या संवसारान सासणाच्या सासणाक रावपाक येयल्या. हांव विचारता तुमकां, आमी ह्या संवसारान सासणाच्या सासणाक जिवपाक येयल्या. पूण ज्या भाशेन आमी जियेता, कितले फाटी अशें दिसता की आमी सासणाच्या सासणाक ह्या संवसारान आयल्या. हांवें तुमकां आतांच सांगलें, एक सोयरो जो 92 वर्सांचो आसलो, तो काल सोंपलो. आजून पासून जी सेल डीड करपाची आसली 4 पार्टनरांची, ती आतां जावची ना, डिले जातली. कित्याक समजा एकल्यानी कोणें विकलें, दुसऱ्याचें विकूंक कोण घेवचो ना. पूण एका बायराक घेवपाक एकदम गरजेचें तें. पूण तो आतां मेलो म्हणून आतां डिले जातली सारकें. पूण डिले जावंक नाका जाल्यार आमच्यान एक एग्रीमेंट करूंक जाता त्या एका पार्टनरा बरोबर. आनी ताका सांगूंक जाता, तूं एक एग्रीमेंट ऑफ सेल कर की तूं आतां ही प्रॉपर्टी घेतलोय म्हणून, ह्या रेटाचेर घेतलोय म्हणून. आनी तुज्यान आतां सेल डीड करूंक जाता. हें म्हणजे मिस्साक जें उलयता आतांच पळोवंक जाता म्हाका आतांच सांगता. आमच्यान सगळे 4 बरोबर एक एग्रीमेंट ऑफ सेल करूंक जाता. आनी तेज्या उपरांत एकल्या बरोबर कितें करूंक जाता, सेल डीड करूंक जाता. म्हणून जेन्ना तो मेला ताचें कितें करपाचें आहा, डेथ सर्टिफिकेट, डॉक्युमेंट करून तें करूंक जाता सारकें. पूण आमी केन्नाच चिंतूंक नाका, अरे तो मेलो आतां बाटाचें कितें जातलें. आमी आमच्यान फुडें चिंतूंक जाता, तें आमचें चिंतप. तेच भाशेन ह्या शिसांनी चिंतूंक जाय आसलें की आतां जेजू येतकूच आमी कितें करूंक जाय. ताणें आमकां शिकयलां तें आमी फुडें व्हरपाक. सारकें म्हणल्यार तें जावंक जाय आसलें तांचें चिंतप सारकें. I'm asking you, supposing Jesus said he's going to die, then the disciples should have said, if they were touched,
what we should do now after Jesus to advance the kingdom. जे आमकां शिकयलां दुसऱ्यांक सांगपाक, हें जावन आसा देवाचें चिंतप, वय की ना? पूण ते अशें चिंताले. हांव विचारता, ते अशें चिंताले? ते कितें चिंताले? आपणाचें चिंताले. आयकतात तुमी? मा म्हज्या वेलकम. प्रेज गॉड, प्रेज गॉड. म्हणटोच जेन्ना म्हजें चिंतप म्हजेर आसा तेन्ना देवान म्हज्या जिवितान कसलेंच बरें करूंक जायना. आयकात, when I start thinking about only myself, God cannot work in my life. जेन्ना फकत म्हजें चिंता, म्हजोच फायदो चिंता, देवाक म्हज्या जिवितान कसलेंच बरें करूंक जायना. आयकतात तुमी? आतां हांवें सांगलां तुमकां की जेन्ना म्हजें चिंता, आतां म्हणटले ब्रदर हांवें कितें करूंक जाय? तुवें म्हाका सांगलां बरें हां की हांवें म्हजे वयर चिंतूंक नाका, पूण तूं आतां सांगलां गेटी भायर वेतकूच हांव म्हजेंच चिंतलो. आतां म्हाका दनपारचें बिरयानी करूंक जाय, फाल्यां भुरग्यांक इस्कॉलाक व्हरूंक जाय, या गोंयकाराक टिफीन दिवंक जाय. आमचे सदांची रात चलता आनी तूं सांगताय आमचे वयर चिंतपाक नाका. आमी फकत चिंतूंक जाय देवाचें राज फुडें अशें व्हरपाक. सारकें म्हणपाक सोंपें, पूण करपाक सोंपें? हांव विचारता तुमकां, करपाक सोंपें ना. म्हणटोच खरेपणी आयज हे जे शिवोर्तमान आमी आयकता आनी जेजू म्हणटा आपल्या शिसांक, तुमी कसली खबर करताल्यात रस्त्यार, वाटेर तुमी कसली खबर करताल्यात, ते आतां जेजूक सांगूंक तयार ना. जेजू आयकता, जेजू आयकता, पूण तांकां पोस ना, कापस्ताद ना जेजू सांगपाक की आमी उलयताले आमचे मदें कोण व्हडलो तो. आयज आमी उलयना, आमकां उलोवपाची गरज ना, पूण आमची चिंतना कितें आहा ती देव जाणो. हांव विचारता तुमकां, तुमी म्हणशात ब्रदर हांवें कोणाक हांवें म्हज्या भावांक सांगूंक ना, म्हज्या भयणीक सांगूंक ना, हांवें म्हज्या सोयऱ्यांक सांगूंक ना, म्हज्या भुरग्यांक सांगूंक ना, कोणाकूच सांगूंक ना, पूण म्हज्यान चिंतूंक जाता. म्हज्यान चिंतूंक जाता, आरे तो म्हजो घरकार मरपाचो आहा, ती म्हजी बायल मरपाची आहा, म्हजो पाय मरपाचो आहा, म्हजी माय मरपाची आहा, ती म्हजी मावशी मरपाची आहा. ती मावशीन सांगलेलें म्हाका, कितें सांगलेलें? ती मावशीन सांगलेलें, आरे जाणू बाबा म्हाजो घरकार सोंपलो, म्हाका भुरगीं ना, पूण तूं येतलोय नातालांक, म्हज्या जल्माच्या दिसा येतालोय, म्हाका गोडशें घेवन येतलोय. हांवें तुका ती म्हजें बाट आहा न्ही तें शोले, तें तुका हांवें दवरलें ना. आनी आतां म्हाका कितें? आतां म्हाका कापस्ताद ना त्या मावशी बरी ना, ती आतां हांतुनार पडल्या, एकदम सिका. पूण सांगलां, कितें सांगलां? कितें बाट म्हाका दितली म्हणून शोले कित्याक? शोले लागीं आहा म्हणून हांवें म्हणलें शोले आसको जाल्यार जावंक शकता. पूण आतां म्हाका कापस्ताद ना त्या मावशीक विचारपाक, पूण हांव चिंता सायबा मावशी मरपाची आहा, मातशें पवित्र आत्म्याक मातशें काम कर म्हजें. एक आदवोगादाक मातशी बरी लेटर दिवन तिका सायन मारूंक जाय, नाल्यार मातशें तिचें पोट कयर न्हिदतना मारपाक दी म्हाका. हालेलुया. पळयात, मावशी बरी ना, पूण म्हज्यान डॉक्युमेंट करूंक जाता. तिणें म्हाका दिलां म्हणून आतां आदवोगादा कडेन करूंक जाता न्ही, तिच्यान करूंक जायना, ती आतां मरणाच्या तोरीर पावल्या. पूण आतां हांव कितें करता? तो डॉक्युमेंट सगळो करता आनी हांव ती सायन मारूंक जायना म्हणून जेन्ना ती न्हिदल्या कोण पळयना, डॉक्युमेंट भितर ओग्गी रावपाचो. कितें? ओग्गी रावपाचो.
4 दिसांनी ती काबार जाता. तें जें बाट आसलें तें तिणें तुका दिल्लें. हांव विचारता, तिणें तुका दिल्लें? तुका दिवंक ना. म्हणलेलें वय ना, पूण दिल्लें तुका, पूण तुवें घेतलें तें. आतां हांव विचारता तुका, जेन्ना आमी अशें कोत्ता, तुमकां दिसता जें भाट तुजे कडेन आहा, जी प्रॉपर्टी तुजे कडेन आहा, ती प्रॉपर्टी तुजी जाता? तूं म्हणटलोय, तुकाच सांगतलोय की तें म्हाका सांगलेलें तेन्ना ती हाल्ली म्हणून, ती बाट म्हाका दितली म्हणून. सारकें? पूण खरें म्हणल्यार तिणें आपले खोशयेन तुका तुज्या नांवार करूंक ना जाल्यार, पूण तुवें तें केलांय जाल्यार जाणय कितें जाता तें? तुका त्या भाटाचें शिराक येता. हालेलुया, हालेलुया. पूण भाव भयणीनो, आमी कितें आमकांच सांगता की तिणें सांगलेलें, पूण देवान आनी पवित्र आत्म्यान तुजे भितर आजून तें घालूंक ना. जेन्ना जिवेशी आसली तें डॉक्युमेंट करपाक, तुका सांगपाक हांव सायन मारता. तुवें तें जबरदस्तीन पळय नासतना सांगलेलें म्हणून तुवें तो डॉक्युमेंट केलोय. सारकें? आयज कितें घडटा? आयज शीस जाणो की जेजू मरपाचो आसा. ताणें सांगलें ना म्हाका. ताणें कितें करूंक जाय आसलें? ताणें त्या वेळार जेजूक विचारूंक जाय आसलें, जेजू तूं मरतलोय जाल्यार तुवें आमकां वेंचून काडलाय, वय की ना? हाच्या उपरांत आमी कितें करूंक जाय? तूं मरशी जाल्यार आनी तूं हांगासरलो वेस्त जाल्यार आतां जें तुवें आमकां सोंपून दिलां, ही सगळी शिकवण दिल्या, कशे भाशेन आमी हें तुजें काम फुडें व्हरूंक जाय. सारकें? हो जावंक जाय आसलो तांचो जबाब, हें जावंक जाय आसलें तांचें चिंतप. पूण म्हज्या भाव भयणीनो, जाणा कितें करतात ते सजमतात की म्हाका जाय अधिकार. आनी त्या वेळार जें चिंतप ते उतरां उलयतात, पूण ते फकत चिंतन आसले भितर. जे चिंताले ते आतां उलोवंक लागले. 12 शीस जे चिंताले ते आतां उलोवंक लागले. म्हणजे तांचे भितर जेन्ना हें भासाभास चलता, तुमकां दिसता सगळे म्हणटले, अरे पेद्रू, जेजून तुका त्या दिसा सांगलेलें न्ही, जेन्ना तुवें सांगलेलें तूं जावन आसा क्रिस्त जिवा देवाचो पूत, आनी जेजून तुका सांगलेलें, पेद्रू ह्या खोडपाचेर हांव बांदतलो, तुका हांव एक पोजिशन दितलो. तुमकां दिसतात सगळे इकरा पेद्रू कडेन येतात आनी म्हणटात, तुमी कित्याक हें सगळें डिस्कशन करतात? जेजून सांगलां पेद्रूक दितलो म्हणून, जेजून सांगलां जुवांक दितलो म्हणून. जेजू जुवांचो मोग करता आनी जुवां जेजूचो मोग करता म्हणून तुमकां दिसतात ते अशें उलयताले. तांचे म्हणून भासाभास जाली की आतां सगळें तो जातलो म्हणून आमकां कांय ना. तेय चिंताले हांवूय व्हडलो जातलो म्हणून. सारकें? आतां आयज भाव भयणी आयकात, जे वर्साचे वर्स हांवें तुमकां सांगलें, जे वर्साचे वर्स आमी ह्या शुवर्तमानचे आमी जे शिकता आनी आमी एक काजार करता, Make me a servant, humble and meek. ये कादर कोत्ता आमी न्ही? Because Jesus said, unless you be a servant, you will not be great. सारकें? पूण हांव आयज तुमकां ताजेर शिकयना. हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, आयज तुका पवित्र आत्म्यान कितें सांगलां? तुका पोजिशन दिलां आनी तुका पोजिशन जाय तुजें वरपण दाखोवता. तूं जेन्ना देवाचो पूत, तूं जेन्ना देवाची धूव, लोक तुका कोण पोजिशन दिना, संवसार तुका कसलें पोजिशन दिना, पूण स्वर्गा राज्यान तुका एक पूत आनी एक धूव मानून घेतल्या. तुमी आयकता कितें सांगूंक सोदता? कोण तुजेर कॅमेरा घालिना, तुजें नांव न्यूजपेपराचेर येना, तुका कोण चीफ गेस्ट म्हणून आपयना,
तुका कोण गेस्ट ऑफ ऑनर म्हणून आपयना, तूं कोण ह्या संवसारांत कोणूच न्हय, पूण देवाच्या राज्यान देव तुका आपल्या फुडें आपल्या दोळ्यांनी सामको वयर दवरता. जो ह्या संवसाराचो लोकांक वळटा पळय पळय बाबडीनो, आमी जी भावार्थी म्हणटा आमी चुकता. कित्याक आमी सगळे सदांच कोणाक पोजिसांव आहा, कोणाचें नांव व्हडलें आहा, ताका टायटल आहा, तांचे कडेन हें सगळें लागा पोटी बिबीक व्हरोन दोस व्हरोन तांकां दिता. पूण जो कोण वखना रस्त्यार आहा तांकां आमी सोडटा. कित्याक आमकां जाय तांचें व्हडपण आमकां मेळपाक. पळय की ना, तुमी सदपणां कितें म्हणटात तें, आमकां जाय तांचें व्हडपण, कित्याक तांकां पोजिसांव आहा सारकें. पूण भाव भयणीनो, देवाच्या राज्यान देव तें पळयना. God is not seeing to which people you know. God is seeing whether your name is written in the book of life. Yes, praise God. तुझें नांव देवाच्या पुस्तकाचेर बरयलां वा ना तें आमी पळोवपाक एकदम गरजेचें. कोण म्हाका ओंकता आनी कोण म्हाका ओंकना तें म्हाका पडोंक ना. आमी सदांच आमचेंच व्हडपण सांगूंक सोदता. कित्याक आमी सोदमोता हे सगळे फटास 840 420 पासून हे 840 हे सगळे 840 हांवूच जाणो देवाचें उतर, हांवूच जाण सगळें हे म्हजें चिंतप आसत जाल्यार जाणे भाव भयणीनो, तुजें नांव केन्नाच त्या पुस्तकाचेर बरोवलेलें आसचें ना. आमकां खालती रावपाक एकदम गरजेचें. हांव ह्या संवसाराच्या लोकां मदें कोणूच न्हय, पूण म्हज्या देवाच्या दोळ्यांनी हांव जावन आसा ताजो पूत, हांव जावन आसा ताजी धूव. आनी हें हांव जालो जाल्यार कोणूय म्हाका नाकारूं, कोणूय म्हाका पयस धरूं, म्हाका कांयच पडोंक ना. कित्याक हांव जाणो हांव कोण तो देवाच्या राज्यांत. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आनी देखून म्हज्या भाव भयणीनो, जेन्ना हांव जाणो की हांव देवाचो पूत, हांव देवाची धूव, म्हजें चिंतप, म्हजीं उतरां, म्हज्यो कन्यो हांव सदांच ह्या देवाक मानवल्यो करूंक सोदतां. मनशांक खुशी करपाक हांव करिना. Are you listening? Yes. I never do anything to please people. If I become a man pleaser, I have already myself taken my name out of the book of life. But when हांव जाणो तेन्ना की हांव खरेपणी देवाचो पूत, देवाची धूव, हांव देवाचो पूत आनी देवाची धूव खंय जाता. हांव उतर शिकयता म्हणून, हांव देवाचें उतर परगट करता म्हणून, हांव म्हजे वरवीं म्हज्या हातां वरवीं जेन्ना मागणी करता अजबान मिलाक जाता म्हणून हांव व्हडलो ना. जाणय कित्याक हांव तें उतर दिसपट्ट्या जिवितांत हांव तें पाळटां. हांव लोकांचीं उतरां आयकना. हांव जें म्हाका देवान आपल्या उतरांत सांगलां ताजेर हांव चोत्राय करतां. ह्याच सुमारान हें सगळें घडटालें तेन्ना हांवें म्हज्या मिसेसाक मेलनीक सांगलें, आमी जेन्ना उठ्ठा, हांवें म्हणलें आमी जेन्ना आमी कॉमेंट्स केलो, जेन्ना आमी उठ्ठा हांव उमेदीन उठ्ठा. जेन्ना हांव पयलो कामाक आसतालो, 32 वर्सां कामाक आसतालो, गव्हर्मेंटान बारेनान बरो व्हडलें पोजिसांव आहलें, बरें जॉब मेळटालो, बरी सॅलरी मेळटाली, एलावन्स मेळटाले. जेन्ना तें काम करतालो हांव उठ्ठालो आनी उमेदीन कामाक वयतालो. आतां जेन्ना उठ्ठा काम कसलें ना, कामाक वचपाची म्हाका कांय ना, कित्याक आतां हांव सर्वीस करिना. पूण जेन्ना सदांकाल 5:30 उठ्ठा हांव उमेदीन उठ्ठा, कित्याक हांव जाणो आयज ह्या म्हाका जेजून एक नवो दीस दिला. हो दीस दिला, ताजें व्हडपण, ताजो मोग, ताजी काकूट, ताजी कृपा दुसऱ्यांक दिवपाक. आनी जेन्ना हांव अशें चिंता हांव सकाळीं उठ्ठा आनी हांव तुमकां सांगता, सदांकाल जेन्ना हांव उठ्ठा सकाळीं हांव तुमकां खरेंच सांगता, हांव देव जाणो
जेन्ना उठता हांव जाणा म्हाका काम ना, म्हाका सॅलरी मेळना, म्हाका पगार मेळचो ना म्हयनो जातकूच, म्हजी भुरगीं म्हज्या बरोबर ना, म्हजी मिसीस आहा. हांव म्हणटा पवित्र आत्म्या कोणूय म्हाका आपोव, कोणूय म्हाका आपोव, हांव तयार आहा वचपाक तांकां तुजें उतर आनी तुजी कृपा दाखोवपाक. कित्याक तुवें म्हाका हो वेळ दिलाय तुजें व्हडपण सांगपाक. आयकतात तुमी म्हणटच भाव भयणीनो, हांवें तुमकां म्हजी खबर सांगली, पूण हांव तुमकां विचारता, आमी ह्या संवसारान थोड्या दिसांक येयल्या, सगळ्यांकूच वेचें पडटलें. जे भाशेन हो सोयरो आमचो काल 92 वर्सांचो काबार जालो आनी आजून पासून ताची सेल कीट जावंक ना. पूण सेल कीट खंय कोण जातलीच, लोक ताजें विकप जातलेंच, कोण हा घेवपाचो तें कितें जातलेंच, आनी लायफ वील गो ऑन एज युजल. पूण जेन्ना हांव ह्या संवसारान आहा, हांवें ह्या प्रश्नाचो जाबाब हांवेंच दिवपाक एकदम गरजेचो. आनी तो प्रश्न कसलो? हांव ह्या संवसारान म्हजें कारण कितें आहा ह्या संवसारान? वॉट इज माय पर्पज इन दीस लायफ? वॉट इज माय पर्पज इन दीस लायफ? इज इट जस्ट टू गेट अप, उठपाक, नाश्तो करपाक, जेवण करपाक आनी मातशें इल्लें उतर आयकोपाक, इल्लें शर्माक दिवपाक, आनी दीस जालो आनी एक दीस जालो, सुमान जालो, आयतार येयलो, मीस आयकलें आनी परतून सुमान जालो, म्हयनो जालो, वर्स जालें, म्हजो बर्थडे जल्माचो दीस येयलो आनी एक वर्स जालें. आतां आमी फुडल्या वर्सा पळोवया कितें जातलें, अशें आमचें चिंतप जाता सारकें. पूण एक दीस जेन्ना आमी उठ्ठा, आमी हो प्रश्न आमी आमकांच विचारपाक, सायबा तुवें म्हाका कित्याक वचलाय? वॉट इज युअर पर्पज फॉर माय लायफ? कितें जावन आसा कारण? कशे भाशेन तुज्यान तुजी मोहिमा म्हजे वरवीं दुसऱ्यांक दाखोवंक जाता? कित्याक जेन्ना ते 12 शीश जे जेजू बरोबर आसले आनी जेजून ताका शिकयलें आनी सगळें सांगलें की हांव वतलो म्हणून, हे 12 शीश त्या वेळार आपणाचें चिंताले. पूण जाणय भाव भयणीनो, हे 12 शीश न्हय, 11 जुदासान आपल्या आत्महत्या केली, वय की ना? पूण हेच 11 शीश जेन्ना जेजू काबार जालो, जेजू मेलो, पुनरुज्जीवन जालो आनी जेजू आतां स्वर्गार गेलो आनी तांकां आतां कितें मेळ्ळें? पवित्र आत्मो मेळ्ळो. हे 11 शीश आनी ताचे वयल्यान मातायस येयलो, त्या जुदासाच्या जाग्यार ताका मातायसाक घेतलो. आतां हे जे शीश जेजूचे आहले 12 शीश, ते आतां आपणाचेच विसरून ते आतां जें देवान तांकां येवजिल्लें आपल्या जिवितान ते आतां करूंक पावले. केन्ना ते करूंक पावले? केन्ना ते आपली देवाची येवजण तांच्या जिवितान करूंक पावले? पेंटकॉस्ताच्या दिसा जेन्ना तांकां पवित्र आत्मो मेळ्ळो. आनी आयज भाव भयणीनो, आमी जी भावार्थी म्हणटा, देवान आमकां पवित्र आत्मो दिला की ना? दिला की ना? हो आमी फुडल्या वर्सा आतां पेंटकॉस्ट काबार जालो, वर्साच्या वर्सा आमी पेंटकॉस्ट करता, मागीर नायट विजील आसता. अरे पेंटकॉस्ट पवित्र आत्मो येतलो, पवित्र आत्मो राती घेतलो, ही आमी राती घेतलो आनी फुडल्या दिसा तो पवित्र आत्मो येयलो आनी तो आतां फुडल्या वर्सा येतलो. मागीर आमी चिंता की ना, कित्याक आमी धर्मान बुडल्या. पूण पवित्र आत्मो ज्या दिसा पेंटकॉस्टाच्या दिसा येयलो, तो शिसांक केन्नाच सोडिनासतना रावलो. आयकतात तुमी? तेच भाशेन हो पवित्र आत्मो जो आमकां मेळ्ळा, जेन्ना आमी जेजूक आमचो सोमी दिवन सरवंडार मानला, तो पवित्र आत्म्यान आमकां सांगलां तो आमकां केन्नाच सोडचो ना, केन्नाच सोडचो ना. आनी तो आमचे कडेन भितरल्यान भायर उलयता आनी आमकां देवाची येवजण, जी देवाची येवजण, आमची येवजण न्हय, आमची खोशी खूब आहा, भाटांची, दोडवांची, भांगाराची, मर्सेडीज बँडाची, व्हडल्या घराची, ह्यो सगल्यो येवजण्यो आमच्यो आहात. कित्याक आमी समजता की आमी ह्या संवसारांत रावपाक येयल्या, सारकें? पूण जेन्ना हांव पवित्र आत्म्या कडेन मागता सदांकाळ, पवित्र आत्म्या तुजी येवजण म्हज्या जिवितांत कितें आसा? वॉट इज युअर वील फॉर माय लायफ? वॉट इज युअर वील फॉर माय लायफ? वॉट इज युअर पर्पज फॉर माय लायफ? तेन्ना
हांव जाणो तेन्ना की पवित्र आत्म्यान म्हाका सांगलां अशें करूंक जाय. आतां सगळी म्हजी चोत्राय, सगळें म्हजें चिंतप, सगळीं म्हजीं उतरां, सगळ्यो म्हज्यो कन्यो त्या एक वस्तूचेर जे म्हाका पवित्र आत्म्यान सांगलां ताजेर हांव दवरतां. आनी हांव सदां काल जेन्ना उठ्ठां हांव म्हणटा पवित्र आत्म्या तुवें म्हाका कितें दाखयलां तेंच काबार करपाक तुजी शक्ती, तुजी जाणवाय, तुजी कृपा, तुजो मोग, तुजें बरेंपण म्हाका दी. तुजें काम, म्हज्या बापाचें काम काबार करपाक. जेजू कारगा, जेजू कारगा. आनी आयज बाबडीनो हेंच घडलें ह्या 12 शिसां बरोबर. त्या दिसा जेन्ना जेजून त्या शिसांक सांगलें हांव मरोन वेतलो, त्या वेळार ताका सोजमणी नासली, पवित्र आत्मो नासलो तेन्ना. ते कितें चिंतताले? आपणाचें चिंतताले, आपल्या व्हडपणाचेर, आपल्या पोजिसांवाचेर. सारकें सारकें आमच्यान आयज अशें चिंतूंक जाता? जायना. जाता की ना? म्हणटच आयज ह्या वेळार आमचे दोळे बंद धरून आमी देवाचें बोगसणें मागुया. आनी आयज पवित्र आत्म्या कडेन मागणी करुया आनी म्हणुया पवित्र आत्म्या म्हजे दोळे उक्ते कर, म्हजे कान उक्ते कर, म्हजें मन उक्तें कर आनी म्हाका म्हज्या सर्गीच्या बापाची येवजण ताणें म्हज्या जिवितांत कितें सांगलां. आतां तुमी म्हणनाकात ब्रादर तूं आतां म्हाका हें आयज सांगताय, आतां म्हजे केंस पिकल्यात, आतां म्हजे केंस पडल्यात, आतां हांव जाणटो जाला. तुमी जाणो ह्या निमाण्या दिसांनी कोण मरचो ना. तुमी भावार्थ धरीत जाल्यार आनी तुमी खरेपणी देवाच्या उतरान रिगून रावत जाल्यार तुमी 1000 वर्सां पासून जियेत जाल्यार. आयकतात तुमी? आयकतात तुमी? कित्याक ह्या वेळार पवित्र आत्मो आमकां सांगता. हांव फुडले फाटी हांव फकत फुडल्या आयताराची टॉपीक आयजूच इंट्रोड्यूस करता. निमाण्या दिसांनी देवान आमकां सांगलां कोण मरचो ना, जो कोण ताचेर बावार्थ धरता. आयकतात तुमी? जो कोण ताचेर बावार्थ धरिना, जो कोण पातकान बुडला, जेजू येवचे पयलीं ती काबार जातली. आयकतात तुमी? In the last days, all those who believe in Jesus and renew their mind and start living in holy lives, live in holiness, they shall not die, and they shall be preserved even up to 1000 years to meet Jesus. It is given in the book of Revelation. I will be teaching that fully आयतारापासून हांव शिकून कॉमेंट्स करतलो. पूण जो कोण जेजूचेर बावार्थ धरूंक ना, जो कोण जेजूचें उतर आयकोन ताचेर आड गेला आनी आपणाचेर जिवीत जियेला, जेजू येवचे पयलीं दुसरे फाटी ती ह्या संवसारांत जियेची ना. देवाचें उतर सांगता, हांव सांगिना, देवाचें उतर सांगता. म्हणटच आमी ह्या दिसांनी जेन्ना आमी तयार जाता जेजूच्या पोत्तून येण्याची, कित्याक जेजूच्या पोत्तून येण्याचे दीस एकदम लागीं पावल्यात. तुमी समजतल्यात अरे नातालां जावंक ना, नातालांक डिसेंबरान आहा, आदवेंताच्या दिसांनी आमी नियाळ करता जेजू पोत्तून येवपाचो. वर्साच्या वर्सा आमी कोत्तां की ना? वर्साच्या वर्सा आमी कोत्तां की ना? आदवेंताच्या वेळार अरे जेजू पोत्तून येवपाचो, आमी सप्टेंबरान आहात. तूं आतां मातसो फुडें गेलाय रे. थोडी म्हणटली तूं मातसो फुडें गेलाय, आजून पासून आदवेंताचो वेळ येवंक ना आनी तूं म्हणटा जेजू पोत्तून येवपाचो आहा. जेजू पोत्तून येवपाचो आतां 2000 वर्सां जालीं आनी खूब लोक म्हणटा अरे येता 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 सांगलें येता तो येवंकूच ना. आमी आतां न्हिदुया आनी त्या पिसाट 5 आंकवारी भाशेन आमी न्हिदोया. पूण त्या हुशार आंकवारी भाशेन आमचें तेल, सुबेज तेल तयार धरून आमी त्या वाटेर वसोया, कित्याक त्या वाटेरूच जेजू येवपाचो आहा. आयकतात तुजे भावणीनो? नमस्कार. आयकतात तुमी? पळय फुडल्या आयतार दीस त्या 10 आंकवारीची ओपार हांव शिकयतलो, कॉमेंट्स करतलो आनी तुमकां दाखयतलो की हो जो न्हवरो येवपाचो आसा ताका येवपाक उशीर जालें. आनी कितें जालें? सगल्यो 10 आंकवारी न्हिदल्यो. सारकें? कित्याक जेजू पोत्तून येवपाचो आहा. पूण कितें घडलें? जेन्ना आवाज येयलो की न्हवरो येता म्हणून सगल्यो 10 आंकवारी, 5च न्हय, सगल्यो 10 आंकवारी उठल्यो. पूण ज्या आंकवारी कडेन
सुबेस्तेल हाडलें, ताणें आपली पोंटी सारकी केली आनी त्या रस्त्यार ती चलोंक लागली. आनी त्या रस्त्यार चलोंक लागली म्हणून न्हवरो त्या रस्त्यार येयलो आनी तांकां लग्नाच्या फेस्ताक घेवन गेलो. पूण ही जी आल्लीं जे कोणें सुबेस्तेल नासलें ती आतां ह्या तुषार हांगपाती कडेन आपलें तेल मागूंक लागली. तांचे कडेन तांचे पासत आनी हांचे पासत नासलें म्हणून ती आतां तेल हाडपाक गेली. तितल्या म्हणसर न्हवरो येयलो आनी दार बंद जालें. एक फाटी दार बंद जाल्या उपरांत तुज्यान इगर्जेक वचोंक जाता, रितीराक वचोंक जाता, शर्मा आयकोंक जाता, कुंसार करूंक जाता, कसलोच फायदो जावचो ना. कित्याक त्या वेळार दार बंद जालो. आनी हाचो अर्थ कितें? दार बंद जावपाचें म्हणजे ज्या भाशेन गोपारीन सांगलां दार बंद जावपाचें म्हणजे कितें? त्या वेळार हो लोक ह्या संवसारांत आसचो ना, काबार जातलो. इट इज कॉल्ड एज द रॅप्चर. जेजू शिकयता मातवाचो 24वो विसवर, दोगां जाणां आसलीं गिरणीचेर, एकल्याक वता एकली आहा. दोगां जाणां बरोबर कितें खबरो करता, एकल्याक वता एकली उरता. जेजू सांगता हाचो अर्थ कितें? अशें घडटलें जेजू येवचे पयलीं. एकली उरतली एकल्याक व्हरोंक वतली म्हणजे कितें? ती काबार जातली. नोवाच्या वेळार दार बंद जालें, देवान बंद केलें आनी जेन्ना पावस येयलो सगलो लोक काबार जालो. तेच भाशेन ह्या निमाण्या दिसांनी जो कोण जेजूचेर बावार दवरता, जो कोण देवाची येवजण करता, आपणाचेंच करिना, आपणाचेंच व्हडपण करिना, पूण आपूण पूत आनी दूद देवाची म्हणून देवाच पवित्र आत्म्या उद्देशी आपलें काम करता. कोण ताका वळखना, कोण तें कितें करता तें आपलें व्हडपण सांगिना, सुशेगाद कोणाक सांगिनासतना व्हडले फुगट्यो आनी मरण मारिनासतना आपलें काम करतात. तांकां देव एक व्हडलो जागो तयार केला. जी कोण आपणाचेंच व्हडपण दाखोवपाक, सगल्यांक आपणाक दाखोवपाक आपूण भाग्यवंत म्हणून, संवसाराक दाखोवंक की आपूण भाग्यवंत म्हणून, तांचें निसंतन जावपाचें आहा. देखून भाव भयणीनो, फुडल्या आयतारा दीस हांवें तुमकां आयज हें शिकयलां कित्याक पवित्र आत्मा म्हणून लागलो. ही शिकवण दिवपाक एकदम गरजेची. फुडल्या आयतारांतल्यान आमी ह्या निमाण्याच्या दिसांनी कशे भाशेन आमी तयार जावंक जाय, कशे भाशेन आमी देवाची येवजण करूंक जाय, कशे भाशेन आमी खालती रावंक जाय, कशे भाशेन आमी चाकोर जावन दुसऱ्याची सेवा करूंक जाय, हें कशे भाशेन आमी करूंक जाय तें फुडल्या आयतारांतल्यान आमी शिकोया. पूण आयज काबार जावचे पयलीं आमी सगळीं आमचे दोळे बंद दवरया आनी देवाचें बोगसणें मागुया, पवित्र आत्म्या कडेन मागणें करया. पवित्र आत्म्यान आमचे दोळे, आमचे कान, आमचें मन उक्तें करपाक. सगळीं आमी दोळे बंद दवरया, आमचे हात वयर उपारुया. तुमकां उबे रावंक जाता जाल्यार उबे रावात. हे मागणें करपाचो वेळ आमी सगळीं उबे रावया, आमचे हात वयर दवरया आनी म्हजे बरोबर हे मागणें करात. मोगळा बापा, आमी तुका आर्गां वाखाणणी आनी दिनवास दिता, कित्याक तुवें आयज तुजें उतर आमकां सजमून दिलें. ह्या निमाण्या दिसांनी आमी जाणो की तुज्या उतरा वरवीं आनी पवित्र आत्म्या उद्देशी तूं आमचें मन, आमचे दोळे, आमचे कान तूं उक्ते करताय आनी ह्या उतराची आमकां सजमणी दिताय. मोगळा बापा, पवित्र आत्म्या उद्देशी आयज जें उतर तुवें आमकां सांगलाय, आमी आमचें व्हडपण, आमी आमची शक्ती, आमची जानवाय आमी सगळीं बंद धरून या आनी ती जी आयज आमचे भितर हा पवित्र आत्म्या उद्देशी आमी ती जियोंक आमी आयजसान आमी सुरवात करता. आमी आयज तुज्या जाणवायेन, तुज्या शक्तीन, तुज्या उतरा वरवीं तुजी येवजण आमच्या जिवितान करपाक आमकां फावो कर. आनी बापा, तूं तुज्या उतराक विस्वाशी, तुवें आयज आमचे कडेन उलयलाय आनी जेन्ना तूं तुजें उतर आमकां उलयलाय आनी उतराची आमकां सजमणी मेळ्ळ्या, आयज तान आमी खरेपणी
7 वर्सां तुजी खोशी करपाक आमकां फावो कर आनी हे मागणे आमी कोत्ता बापा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन. व्हडल्या ताळ्यान आमी देवाक आर्गां वाखाणल्यान दिवं वाचूया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आर्गां तुका जेजू.